दिसपट्टी आयकुप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. मायाची 3 तारीख 2024. पयलो दीस. उत्पत्ती 1 वोड 1. उरोंबाक देवान स्वर्ग आनीक पृथ्वी रचली. आमच्या मोगाच्या देवान मनशा कुळाचे पळय शासनीक जे उद्देश त्या पासत ताणें स्वर्ग आनीक संवसार रचलो मनशा कुळा पासत. आनी जेन्ना आमी स्वर्ग म्हणटा पळय म्हणल्यार फकत ती मोडबां आनीक जी नोखेत्रां आनीक तेंच न्हय पूण ओत्मीक सगळें जें स्वर्गीच्या स्वातेंचेर आसा पळय तें. आनीक जेन्ना देवान मनशाक रचलो आनीक ताणें स्वर्गींचे सगळे आंज बोडवे पसून रचले शेंकड्यांनी मनशाची सेवा करूंक. पळय मनशाक आयज पसून एक जे सायंटिस्ट म्हणटा आसता पळय ते व्हडते ते एटम म्हणटा पळय ती आजून ताका रचूंक जायना. पळय मनशाक फकत पळय देवान कितें रचलां पळय तेंच घेवन दुसरो ताका आकार दिवंक जाता. हें कित्याक काय म्हणल्यार पळय हें देवान आंज बोडव्याक वो मनशाक ही पदवी दिवंक ना. वो एटम म्हणटा पळय तो आमी रचतो जाल्यार रचनेची पळय जाल्यार कितलेच पळय पेट्रोल आनीक कितलीच पळय इलेक्ट्रिसिटी आमची जी आसा पळय ती पावर पळय ते कितलो जाय पडटलो हिशोब ना ताजो. आनी ह्या संवसारांत कोणूच इतलो गिरेस्त मनीस ना पळय ताच्यान इतलें सगळें फकत एक एटम करपाक ते कोडे तांक ना. आनीक सायंटिस्टा कोणें पसून ह्या संवसारांत ती जाणवाय ना. आनी ही जाणवाय जावन आसा पळय फकत आमच्या सर्वेस्पराची. जाल्यार आमचो सर्वेस्पर कितलो मोहिमेवंत आनी कितलो सोर पदवेदार कितलो शक्तिवंत. ताणें हो स्वर्ग आनीक संवसार आनीक पृथ्वी ताणें रचली. नोखेत्रां आनीक तो चंद्रीम आनीक दीस आनीक कितलींच जाय भाशेनची नोखेत्रां आसात. आनीक आमचे दोळ्यांनी पळय आमी पळयता आनी जायतें आमकां दिश्टी पसून पडटा तें सगळें देवान रचलां. इजायास पुस्तक 50:4 आनीक वोड 5 म्हणटा, कित्याक तुजो रचना तुजो पती ताचें नांव सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर तो इस्रायलाच्या पवित्र देव तोच तुजो सोडवणदार आख्ख्या पृथ्वीचो देव म्हणटा तो. पळय पवित्र पुस्तकांत सांगलां की पयली जी वोड आसा पळय ती आमकां दाखयता की देव रचना. आनीक देवान उरोंबाक देवान स्वर्ग आनीक पृथ्वी रचली. उत्पत्ती 1:1. आनीक हें आमकां कितलें आनंदाची खबर. आनीक आमी गर्व करूंक जाता की होच पळय तो सोर पदवेदार देव तो आमचो बाप, मोगाळ बाप. हें तूं कधीच विसरूं नाका. पळय तोच सोर पदवेदार आनीक रचणार देव तो तुज्या जिवितान पसून वचून्या आनी विस्मिता आयजूय ताच्यान करूं येता. आनी इजायास पुस्तक 40:3 आनी वोड 1 अशें म्हणटा, जाकोबा हांवें तुका रचला, इस्रायला हांवें तुका आकारून हाडला. तर हांव सर्वेस्पर अशें सांगता, भिवू नाका कित्याक हांवें तुका सोडयला, तुजें नांव घेवन हांवें तुका आपयला, तूं म्हजो. ह्या भाशेन इतलो मोहिमेवंत देव आनी सोर शक्तिवंत देव आनी कोण आसा काय? आनीक ह्या भाशेन तुजो मोग करपी आनी कोण आसा काय? सगळी रचना पळय ताका आर्गां दिता, ताका दिनवासता. तूं ताका दिनवासतले काय? प्रकाशणेचें पुस्तक 5 आनीक वोड 13 अशें म्हणटा, आनी स्वर्गा वयल्यो आनीक संवसारांतल्यो पाताळांतल्यो आनी समुद्रांतल्यो सगळी रचना म्हणजे आख्खी सृश्टींत आसा त्यो सगळी रचना अशें म्हणटाल्यो त्यो हांवें आयकलां. सिंहासनार बसलोलो आसा ताका आनीक मेंढऱ्याक वखाणणी
मोहिमा स्तुती आणि पदवी शासनाच्या शासनांक नियाल कोड दुसरी कोरिंथांवरील चीड अवेश्वर 5 वर्ड 17 म्हणटोच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा तर ती एक नवी रचना परमणे ते पोन्ने आसलें पळय तें सगळें गेलें, आतां सगळेंच नवें. आमेन. सकाळचें वाचप पयलो राजा अवेश्वर 14 वोड 15. सांजचें वाचप पयलो राजा अवेश्वर 14 आनी 15 आनी सांजचें वाचप लुकाशू वर्तमान अवेश्वर 22 वोड 21 ती 40 आनी 6. सुरेश प्रभूचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.